नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. भारत आनी पाकिस्तानान तात्काळ प्रभावीपणान झूजबंदीचेर सहमती दाखयल्या. विदेश सचिव विक्रम मिश्री हांणी नवी दिल्लींत ह्या संदर्भात घोशणा केल्या. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी आयज पणजे दोनापावला राजभवनाचेर सगळ्या धर्मांचो एकजूट आनी एकचार दाखोवपाच्या हेतान खासा बसकेचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार हिंदू, मुस्लीम, सीख, ख्रिश्चन धर्माचे धर्मगुरू हाजीर आशिल्ले. गोंयांत भाडेकरूंची नोंदणी करिनाशिल्ल्या आड गुन्यांव नोंद करपाचो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यान उपजिल्लोधिकारी आनी दंडाधिकाऱ्याक दिला. आनी गोंयच्या पर्यटनान योग आनी वेलनेस ह्या दोनूय गजालींक प्राधान्य दितले अशें गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे उपमहावेवस्थापक दीपक नार्वेकर हांणी सांगला. पुराय खबरो. भारत आनी पाकिस्तानान तात्काळ प्रभावीपणान झूजबंदीचेर सहमती दाखयल्या. विदेश सचिव विक्रम मिश्री हांणी नवी दिल्लींत ह्या संदर्भात घोशणा केल्या. तांणी म्हटलां की पाकिस्तानच्या लश्करी ऑपरेशन्स महासंचालकांनी आयज दनपारां झूजबंदीचें आवाहन केलें. त्या उपरांत चर्चा जाली आनी एक समजिकाय जाली. फारपेट थांबोवप आनी लश्करी कारवाय करप हे दोनूय देशां मदीं थेट थारायिल्ले अशें विदेश मंत्रालयान स्पश्ट केलां. हेर खंयच्याच विशयाचेर हेर खंयच्याच सुवातेर उलोवणी करपाचो निर्णय ना अशें तातूंत म्हटलां. Military Operations of Pakistan called the Director General of Military Operations of India at 15:35 hours earlier this afternoon. It was agreed between them that both sides would stop all firing and military action on land and in the air and sea with effect from 1700 hours Indian Standard Time today. Instructions have been given on both sides to give effect to this understanding. The Director General of Military Operations will talk again on the 12th of May at 1200 hours. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी आयज पणजे दोनापावला राजभवनाचेर सगळ्या धर्मांचो एकजूट आनी एकचार दाखोवपाच्या हेतान खासा बसकेचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार हिंदू, मुस्लीम, सीख, ख्रिश्चन धर्माचे धर्मगुरू हाजीर आशिल्ले. भारत हो एकचारान शांतिकायेन रावपी देशांत तणावाचें वातावरण आसतना ही एकी अशीच कायम तिगोवन दवरप ही जण एका नागरिकाची जापसालदारकी अशें मत ह्या वेळार राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी उक्तायलें. जाल्यार भारत पाकिस्तानाचे तणावाच्या परिस्थितींत देशांतलो एकचार तिगोवन दवरपाच्या हेतान अशी पद्दतीची सर्वधर्म समभावाची बसका आयोजीत करपी गोंयचे राज्यपाल हे पयले राज्यपाल जावन आसात अशें मत ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. आज की सर्वधर्म सभा में सबसे पहले वो भारत देश के लिए अपने जवानों के लिए यहाँ पे बुलाई है, इसलिए मैं फिर एक बार गोवा सरकार की तरफ से उनका बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ. दोनों इनिशिएटिव लेके आज हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई चारों धर्मों के प्रतिनिधि यहाँ पे बुलाए और हम सब एक हैं, हम सब भारतीय हैं, हम सब हिंदुस्तानी हैं. सबसे पहले देश में देने वाले गोवा के गवर्नर गोंयान येवपी गुन्यांवकार चुकीची म्हायती दिवन हांगा रावतात हाची दखल घेवन पुलीस अधीक्षकाच्या अहवाला प्रमाण दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान बिराडकार आनी हॉटेलांनी आनी हेर आस्थापनांनी रावपी लोकांची वळखपत्रां घेवन पुलिसांक म्हायती दिवची. हॉटेल आस्थापनांनी ही म्हायती पथीक सॉफ्टवॅरान घालची अशी सुचोवणी जारी केल्या. भाडेकरूंची नोंदणी करिनाशिल्ल्या आड गुन्यांव नोंद करपाचो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यान उपजिल्लोधिकारी आनी दंडाधिकाऱ्याक दिला. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिट्स हांणी राज्या भायल्यान येवपी भोंवडेकारांचे वाडट्या प्रवृत्ती विशीं हुस्को उक्तायला. हे खातीर कोणाकूय रावपाक दवरतना वळखपत्रां आनी हेर म्हायती घेवपाचे निर्देश जिल्लोधिकाऱ्यान दिल्यात. बिराडकार सत्यापन प्रक्रियेच्या आदेशा प्रमाण घर धनियांनी आनी हॉटेल धनियांनी पुलिसांच्या पथीक म्हळ्यारूच प्रोग्राम फॉर एनालिसीस ऑफ ट्रॅव्हलर्स अँड हॉटेल इन्फॉर्मेटिक्स
ह्या सॉफ्टवॅरान घालची पडटली. हाचे भायर बिराडकारांची म्हायती पुलिसांक दिवपाची गरज आसा. जायते फावट गुन्यांवकारांची वळख करप कठीण जाता, कारण गुन्यांवकारांनी हॉटेलाक आनी बिराड धनियांक दिल्ली म्हायती फटीची आनी चुकीची आसता अशें पुलिसांक दिसून आयलां. जायते फावटी हॉटेलाचे धनी आनी घर धनी भाडेकरूंची फाटभूंय तपासची नासतना भाड्याक जागो दितात. कोणाकूय सुवात भाड्यान दितना घर धनियांनी हॉटेल, लॉजिंग, बोर्डिंग, गेस्ट हाऊस, धर्मीक सुवाती वयली निवासी वेवस्था पळोवप्यांनी तांचे लागीं रावपाक येवपी लोकांचे मतदार कार्ड, आधार कार्ड, पासपोर्ट, ड्रायव्हिंग परवानो आनी हेर वळखपत्रां तपासची. पथीक पोर्टलाचेर पर्यटकांची म्हायती भरची. जिल्लोधिकाऱ्यान आदेशान दक्षिण गोंयांतल्या हॉटेल धनियांक आनी मालमत्तेच्या धनियांक कायद्याची अंमलबजावणी करपी हेर प्राधिकरणांक गरजे प्रमाण तपासणे खातीर मजत करची अशें सांगलां. इतले मजगतीं दक्षिण गोंय जिल्ल्यांत आशिल्ल्या राष्ट्रीय बँकांक एटीएमाचेर सतत सुरक्षा दवरपाचो निर्देश जिल्लोधिकाऱ्यान दिला. एटीएमच्या सुरक्षे खातीर अतिरिक्त सुरक्षा रक्षक तैनात करप आनी CCTV तशेंच पॅनिक बटना सयत इलेक्ट्रॉनिक सर्वेज सिस्टीम लावप गरजेचें अशें जिल्लोधिकाऱ्यांनी आपल्या आदेशांत म्हटलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. संवसारीक पर्यटनान योग आनी वेलनेस ह्या दोन मळाचें म्हत्व वाडलां. आदरातिथ्या बरोबरच पर्यटकांक आतां स्वताच्या भलायकेचोय फायदो करून घेवपाचो आसता. ह्या खातीर गोंयच्या पर्यटनान योग आनी वेलनेस ह्या दोनूय गजालींक प्राधान्य दितले अशें गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे उपमहावेवस्थापक दीपक नार्वेकार हांणी सांगलें. आंतरराष्ट्रीय योग दिसा निमतान 100 दिसांची उलटी गणना सुरू जाल्ली आसून ह्या उलटे गणनेच्या 42व्या दिसा आयज दक्षिण गोंयांतल्या केळशी ह्या दर्यावेळेर योग महोत्सव घडोवन हाडिल्लो. भारतीय हॉटेल आनी रेस्टॉरंट असोसिएशन फेडरेशन, केंद्र सरकाराचे आयुष मंत्रालय आनी मोरारजी देसाय नॅशनल योग असोसिएशन हांणी जोड पालवान आयोजीत केल्ल्या ह्या महोत्सवांत 350 परस चड योग मोगींनी वांटो घेतिल्लो. ह्या संदर्भात उलयतना रॅडिसन ब्लू रिसॉर्टाचे कॉर्पोरेटर जनरल मॅनेजर विशाल पाठक हांणी सांगलें की गोंयची सैमीक सोबीतकाय आनी शांत वातावरण हे दोनूय निरोगीपण आनी योग पर्यटनाक पूरक आसात, जाका लागून गोंय अशा पर्यटनाक आदर्श जागो थारता. महोत्सवाच्या समारोप सुवाळ्यान उलयतना हॉटेल आनी रेस्टॉरंट असोसिएशनाच्या अस्तंत फांट्याचो सरचिटणीस तृप्ती पवार हांणी सांगलें की आयचें पर्यटन फकत आदरातिथ्या पुरतेंच मर्यादीत ना, पूण मनशाच्या भलायकेच्या नदरेन म्हत्वाचें जालां. गोंय हें अशा पर्यटनाचें संवसारीक केंद्र जावं येता अशें मत तांणी उक्तायलां. पर्रा आराडी वाठारांत घुवळी वखदाच्या वेव्हारांत घुस्पिल्ल्या एका 23 वर्सां पिरायेच्या स्टुडंट विजाचेर आयिल्ल्या नायजेरियनाक गोंय पुलिशेन अटक केल्या. जाल्यार ताचे कडल्यान 1,68,00,000 रुपयाची घुवळी वखदां पुलिशेन जप्त केल्यात अशी माहिती क्रायम ब्रांचीचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिल्या. क्रायम ब्रांचीन एकूण 60 कोटी रुपयाची घुवळी वखदां नव्या वर्साच्या सुरवेकूच म्हळ्यार 4.5 म्हयन्यांत जप्त केल्यात अशी माहिती ह्या वेळार राहुल गुप्ता हांणी दिल्या. विदेशांतले नागरीक चडशा वेळार अशा वेव्हारांत घुस्पिल्ले जायत्या वेळार नदरेक आयिल्ल्याची माहिती तांणी दिल्या. एक्सटेसी टॅबलेट, कोकीन, हेरोईन तशेंच हेर घुवळी वखदां ह्या नायजेरियना कडल्यान मेळ्ळ्यात. तेलंगणा एंटी नार्कोटीक इंटेलिजन्स ब्युरोन हे विशीं गोंय पुलिशेक माहिती दिल्या उपरांत ही कारवाय केल्या. जैवविविधताये विशीं वेगवेगळ्यो अभ्यासात्मक कार्यावळी आंखपा संदर्भात गोंय विद्यापीठान गोवा राज्य जैवविविधताय मंडळा कडेन एका समजिकायेच्या कबलातीचेर सयो केल्यात. ह्या समजिकायेच्या कबलाती प्रमाण गोंय विद्यापीठान गोंय राज्य जैवविविधताय मंडळाक जैवविविधताये विशीं वेगवेगळे प्रशिक्षण कार्यावळी, परिसंवाद, जागृताय मोहीम, रॅली, रस्तो नाट्य आनी हेर कार्यावळी आंखपाक आनी सादर करपाक मदत करतले. गोंय विद्यापीठाच्या शिक्षकांक आनी विद्यार्थ्यांक जैवविविधतायेच्या मळार प्रायोगीक संशोधन करपाक लेगीत ह्या समजिकायेच्या कबलाती प्रमाण मजत जातली. गोंय विद्यापीठाचे कुलसचिव आनी राज्य जैवविविधताय मंडळाचे वांगडी सचिव डॉ. प्रदीप सरमोकादम हांणी ह्या कबलातीचेर सयो केल्यात. परतून एक फावट मुखेल खबरो.
भारत आनी पाकिस्तानान तात्काळ प्रभावीपणान झूज बंदीचेर सहमती दाखयल्या. विदेश सचिव विक्रम मिश्री हांणी नवी दिल्लीन ह्या संदर्भात घोशणा केल्या. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी आयज पणजे दोना पावला राजभवनाचेर सगळ्या धर्माचो एकजूट आनी एकचार दाखोवपाच्या हेतान खासा बसकेचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार हिंदू, मुस्लीम, सीख, ख्रिश्चन धर्माचे धर्मगुरू हाजीर आशिल्ले. गोंयांत भाडेकरूंची नोंदणी करिनाशिल्ल्या 8 गुन्यांव नोंद करपाचो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यान उपजिल्लोधिकारी आनी दंडाधिकाऱ्याक दिला. आनी गोंयच्या पर्यटनान योग आनी वेलनेस ह्या दोनूय गजालींक प्राधान्य दितले अशें गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे उपमहावेवस्थापक दीपक नार्वेकर हांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें.